सर, रिसंटली गोंयान गाजता विशय हा तो एक कट्टर नावाच्या व्यक्तीन गोयच्या साहेबा बद्दल एक वाईट उतरां काडलेली आसा. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? हाचेर आमी ऑलरेडी काल निशेध केल्लो आसा. त्या भायर आमी DGPक आनी SP सावथाक मेमोरंडमूय दिल्ले आसा की हाका बेगीनच्या बेगीन अरेस्ट करचो. आतां हो कोण तरी भायल्यान आयलो, ताका हांगा हाडलो, ताका कितें उलोवपाचें सुद्दां कोणें तरी दिलां आसतलें जाल्यार ताका हे सगळ्यो खबरी खबर नासतल्यो आशिल्ल्यो. आनी तें बरें आसा. ती एक गोश्ट आमी जाणा की थोडे असे लोक आसा जे असले कर्तुतां करूंक सोदता आनी गोंया मदीं फूट गोंयकारां मदीं फूट घालूंक सोदता. पूण मेन म्हाका शॉक जालो तो म्हळ्यार जो मिनिस्टर माविन गुदिनो त्या मंचार बशिल्लो आशिल्लो. हाणें एक तर ही शब्दां ह्या मनशान उलयतना कांय म्हळेना. हो माविन गुदिनो दर वर्सा 3 डिसेंबराक फात मारून सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ताच्या मिसाक फुडल्या रोवन VIP कसो बसता, आपूण कोण तरी ताका मानता अशें दाखोवपाक. आनी त्याच सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या बद्दल असे अपशब्द जेन्ना वापरले गेले तेन्ना हो माविन गुदिनो थंय बसून उरता. थंय ताळयो सुद्दां मारले आसतले ताणें. तेंच न्ही, जेन्ना तो उठून तो उलोवपाक सुरू करता ताणें जें म्हळां तें सामकें शॉकिंग. तें म्हाका दिसता खट्टरान म्हळें ताच्या पेक्षा चड डेंजरस. तो म्हणूंक लागलो की पयलीं जे लिडर आशिल्ले गोंयचे ताणें खंय तरी लोकांची दिशाभूल केल्या आनी वेगळ्या डायरेक्शनान गेल्या. आनी हो जो खट्टर आनी बाकीचे हांगा उलयल्या पळय न्ही ते आतां गोंयकारांक आतां सारके रस्त्यार व्हरतात थंय. हो कितें म्हणूंक सोदता माविन गुदिनो? हो गोंयकार काय कितें म्हाका कळना. आनी हो वता थंय त्या लोकांक कितें आयकूंक जाय तें उलयता. तुजें कांयच स्वताचे मॉरल स्टँडर्ड्स ना, कसलेच एथिक्स ना. खरें म्हळ्यार म्हाका दिसता मोर शॉकिंग दॅन वॉट खट्टर हॅज सेड इज वॉट माविन गुदिनो हॅज सेड. ही डज नॉट हॅव द मॉरल रायट टू स्टे इन पावर. म्हाका दिसता डॉक्टर प्रमोद सावंतान बेगीनच्या बेगीन हाका मिनिस्टर कॅबिनेटांच्यान काडूंक जाय, खोट मारून भायर उडोवंक जाय हाका. कित्याक आनी सगळ्या गोंयकारांनी हाचो बहिश्कार करूंक जाय. हो खंयच म्हाका वचूंक आवडना. सेंट झेवियर सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फिस्टाक तर ताका वचूंकूच दिवंक जायना, खंयच्या देवळान वचूंक जायना, खंयच वचूंक दिवंक जायना. ह्या माविन गुदिनोचो गोंयकारांनी बहिश्कार करूंक जाय अशें म्हाका दिसता जे ताणें शब्द उलयल्या त्या मनशान. सर, आतां गोंयान पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक जाग्यार प्रोटेस्ट चालू आसा. हो एक स्टंट असो दिसता सर जे घडलेले आसा ते. न्ही तुमी पळय आतां आज गोंयान वातावरण कितें आसा. सगळ्या गोंयकारांचो मूड जाल्लो आसा की आतां ह्या भारतीय जनता पार्टीक भायर मारपाचो. 15 वर्सां चड जालीं आमकां. आनी त्या खातीर तुमी पळयता वेगळ्या वेगळ्या जाग्याचेर जे आंदोलन चल्ल्या थंय सगळे गोंयकार एकजूट जावन ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान लढटात. जावं ते चिंबला पळयलें तुमी, जावं मिराबाग, आतां कारापूर सरवण, आरांबोल, सगळ्या कडेन सबंद गोंयभर सगळे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे एक जावन ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या एगेन्स्ट झगडटा. सो खंय तरी ह्या BJPच्या सरकाराक उतर ना ह्या एकजुटा खातीर. म्हणून ही एकजूट तोडपा खातीर, गोंयकारां मदीं फूट घालपा खातीर, भावा आनी भावा मदीं झगडी लावपा खातीर ह्या लोकांक हाडून असली हे कर्तुतां करतात. हें कांयच न्ही, पूण 2027चे इलेक्शन कॅम्पेन हांणी सुरू केल्लें आसा. या, थँक्यू सर.